सर फॉर्मर चीफ मिनिस्टर प्रताप सिंग राणेचा आज 85th बर्थडे सो तुमकां कितें सांगचें दिसता? माननीय प्रताप सिंग राणे हे गोव्याचे माजी मुख्यमंत्री ज्यांनी कित्येक वर्सां मुख्यमंत्रीपद एक दमदारपणे सांबाळ्ळें आणि गोव्याच्या विकासाक खूब मोठो हातभार लायलो अशे नेते माननीय प्रताप सिंग राणे हाचो 45वो वाडदिवस आज साजरो जाता ही खूब मोठी आनंदाची गोष्ट हांव मानतां. राजकारणांत काही मूल्यां ही जपची पडटात आणि ही मूल्यां जपत ताणी गोंयांत एक बऱ्या राजकारणाची दिशा समाजाक दाखोवपाचो प्रयत्न केलो आणि त्याच बरोबर समाज जिवनात ज्यो काही गोष्टी लोकांक जाय पडटा त्यो आपल्या ह्या कारकिर्दींत उत्तम प्रकारे पावोवपाचें काम केलें. ज्या कला अकादमी आज आमी उबी आसात ही तांचीच संकल्पना की ज्यो कला आसात तो एक क्षेत्रा खाली येवंक जाय आणि म्हणून तांणी ताच्या दूरदृश्टिकोनातून ही कला अकादमीची स्थापना जाली आणि गोंयची संस्कृती कला हाका एक वेगळे तरेचोच भर आयलो. म्हाका दिसता आमी जी आजच्या तरुणाई जी आसा तरुण जी आसात तांचे कडल्यान एक वेगळे तरेचे कॉन्सेप्ट म्हणजे तकलें येवंक वताले की ही तरुणाई आमची कला संस्कृती फुडें सांबाळटले काय कितें आणि अशा हातूंतल्यान जी आमची एक भजनी परंपरा आसा जी देवाचे खंय भक्ती करपाचे भक्ती मार्ग जो आसा तो फुडले पिढी तातूंत समरस जातले काय असो तरेचो एक प्रश्न उबो जातालो. परंतु ताणें ह्या कला अकादमी अखिल गोवा भजनी स्पर्धा ही खंय तरी आयोजीत केली आणि आज आमी पळयतात की ज्या जाग्यार 10 पथकां अशी सगळी ह्या हितून नाशिल्लीं अशी शेकडो पथकां ह्या सगळ्या भजनी कॉम्पिटिशनाच्या माध्यमांतून तयार जावन आज परमेश्वराचें नामस्मरण आणि जागर जो आसा हो जागर आज गोंयभर करतात. पण सांगपाचें म्हणल्यार की ज्यो काही गोष्टी समाजाक जाय आशिल्ल्यो त्यो तांणी उपलब्ध करपाची मागीर कदंबा बस स्टँड आसतलो वेगळे तरेचे म्हणजे योग्य तरेची एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट बरे रितीन उबे करपाचें काम तांणी समाज जिवनाक आपल्या ह्या कार्यान परत हातभार लायिल्लो आसा. आणि ह्याच बरोबर एक शिस्त जी कितें आसा ही शिस्त ताच्या जिवनाक आमकां पळोवंक मेळ्ळी आणि म्हणून आमी सुद्दां काही गोष्टीक आमचो आदर्श जरी तो वेगळ्या पार्टीक आसलो आमी त्या नंतरचे राजकारणाची फळी ताजे नंतर आयली परंतु ताजे बरोबर ताजें काम पळोवपाची संदी आमदार जावन आमकां 5 वर्सां पळोवपाक मेळ्ळी आणि एकूण ताजे मनांतले ज्यो काही हे आशिल्ल्यो की राज्याक आणि समाजाक ह्या सगळ्या माध्यमातून आमी मदत करप हें राजकारण जें आसा तें देशाची समाजाची राज्याची उदरगत करपाक आसा आनी ती उदरगत आमी करपाक आमी सगळ्यांनी पयलीं प्राधान्य दिवप हो जो ताचो गूण आशिल्लो तो गूण आमकां प्रत्यक्षान ताच्या कार्यपद्दतीक आमकां पळोवंक मेळटा. त्याच बरोबर पर्यावरण आणि इतर ज्यो गोष्टी आसात त्यो पर्यावरण इतर गोष्टी सांबाळून गोंयची कशी राखण करप हो ताचो मोठो आटोपण नाशिल्लो आणि म्हणून अशें आतां हांव म्हज्यो भावना व्यक्त करतां आनी ताका 100 वर्सां परमेश्वरान आयुश्य दिवं आनी आमकां मार्गदर्शन करपाची संदी ताका दिवं अशें ताचे कडेन मागता. थँक्यू सर.